हाय, आमकां एक जाणून घेवंक जाय, ज्यो आतां गव्हर्मेंटान इलेक्ट्रीक ह्यो ज्यो बसीस केलेल्यो आहा, तुमकां सिनियर सिटीजनांक ह्यो कितक्यो फायदेशीर आसता? आमकां ह्यो बसी खूबच कन्विनियंट आसा आनी खरें म्हणजे सद्या तरी आमचो त्रास मिनिमम जाला, कित्याक बाकीच्यो बशी आसा ताच्या प्लॅटफॉर्मा वयर आसा, ही सिनियर सिटीजनांक जाय तशी हाचेर चडपाक स्टेप्सां आसा. ओके. आनी तुमकां ही बस बूक करपाक किंवा हे बसीचो फायदो घेवपाक, म्हणजे आतां हे डिजिटलायजेशन जाल्लेलें आहा, तुमकां वेवस्थीत दिसता ते वेवस्थीत दिसता आनी दिसायना, कारण की तो बोर्ड रनिंग आसता, तो रनिंग बोर्ड वाचता म्हणसर ती बस उबी रावन आपले स्टॉप घेवन फुडें वता. सो आमच्या समोर बस वता पूण आमकां कळना की ही बस खंय वता. तर आमचें एक सजेशन आशिल्लें ह्यांच्या मॅनेजमेंटाक की तो विंड स्क्रीन आसा ताचेर एक बोर्ड लावपाचो, विंड स्क्रिनाचेर, जो कितें पत्र्याचो आसा किंवा हेचो तो कसलोय, आनी ताचेर बरोवपाचें पणजी टू दोनापावला वाया तालिगांव असो जर बोर्ड आसत जाल्यार आमच्या असल्या सिनियर सिटीजनांक खूब सोंपें जातलें आनी चड पॅसेंजर हातूंत येतले अशें म्हाका दिसता. दुसरें, हागेले सगळ्या बसींचे टायम टेबल डिजिटल जावंक जाय आनी आमच्या एपार येवंक जाय. तें जाल्यार आमकां कळटलें आतां नेक्स्ट बस केन्ना आसा ती. ओके. तर म्हणजे भोवतेक ही पळोवंक जाल्यार फॅसिलिटी बरी आहा, एकदम बरी आसा. हय. ओके. आमी आतां हे पळयल्या की इलेक्ट्रीक बशी ह्यो सरकारान चालू केल्या. आतां हेज्यो सर्विसीस मार्केटांतसून जी चालू जाता आनी परत मार्केटान जाता, हे रूट खंयसून वयता? आतां आमचो रूट आहा पळय R1 आसा, R1 म्हटल्यार ऑपरेटेड फ्रॉम मार्केट तालिगांव वचून दोनापावल आनी अगेन परत मार्केट असो पुलीस स्टेशन काडून मागीर परत आमी मार्केट वयता. आनीक जी बसी आसा म्हणजे I1 आसा, I1 I2 ते हांगच्यान ऑपरेट जाता, पूण ते अशें कितें स्ट्रेट वयता पणजी मार्केटांच्यान मागीर ते अशें भाटल्यांच्यान अशें टर्न मारून सांताक्रूज मारून परत मातशें हांगा येता ते मार्केट टू मार्केट. ओके. आनी बाकीचे थोडे O1 आसा तेसो तालिगांव वयता, पूण ते बस स्टँडार ऑपरेट करता. ओके. आतां R1 R2 आनी R4 ओके ते हांगासून स्टार्ट केला आमी. ओके. आनी ती कुजिरा खंय वयता? कुजिराची आहा पळय ती I1 आसा, हार्डली स्टार्ट जाल्या. कुजिरासून वयता परत ते मार्केटाचें ऑपरेट करता, मार्केटांसून तालिगांव वयता, तालिगांवसून अशें ते कुजिरा वचून परत अशें टर्न मारून परत ते मागीर मार्केटान येता. ओके. आतां जेन्ना सिनियर सिटीजन अशें म्हणटा आमी, आतां जस्ट कस्टमराक विचारलेले, ते म्हणटा की एक बोर्ड आसचो की एक डिजिटल जे केला तितून कितें आसा, सगळ्यांची नजर सारकी आसना आनी ती अक्षरां फास्ट धांवता. सो तेंचें एक म्हणणें आहा, म्हणजे मार्केट टू वाया तालिगांव टू वाया दोनापावला किंवा वाया कुजिरा एक फुडल्यान एक बोर्ड लावचो, जेणे करून ते अशें पळयल्यार कळटा की ह्यो बशी जेन्ना R1 आनी तुमी एक नंबर दिल्या ते इतके बेगीन सिनियर सिटीजन रिकलेक्ट जावपाक त्रास जाता, जाल्यार तुमी तुमच्या ऑफिसराक सांगतले? हय, आमी तेंचे आमी कन्वीन घेतले न्हू, ओपिनियन घेतले. आनी कशें थोड्या जाणांक सिनियर सिटीजन आहा पळय चड जाणटे बिणटे आहा तांकां ते मातशें कळना न्हू, ते ऑफिसरांक आमच्या सिनियर आहा पळय तेंचे कडेन उलयतले आमी. तेंकां कितें बोर्ड लायले की तांकां वाचपाक बरें पडलें, मातशें कळ्ळें न्हू. हेडींग बोर्डींग कितें आसा झपून सडनली कळना, कित्याक हितून मागीर मातशें आमी सिनियर कडेन उलयतले आनी मागीर
ओके. आता जेन्ना तुमचे रूट फायनलायज जाला आनी बरी सर्वीस चालू जालेली आहा, हितून खंय तरी इलेक्ट्रीक चार्जिंग आता आमी पळयला की एक श्यामा प्रसाद चार्जिंग 2 पॉयंट आसा किंवा कांपाला 2 पॉयंट आहा, पूण बसीस खूब आहा. तुमकां एक वरभर तरी चार्जिंग जाय पडटा. जाल्यार तुमी तुमच्या ऑफिशियलाक कित्याक सांगिना की आझाद मैदान एक पॉयंट करचो, जेणे करून आमी सदांच पळयता हांगा बशी तुमच्यो आसता, मागीर हांगसून लोकूय चडटा आनी फॅसिलिटी बरी आहा. आनी तुमकांय स्टाफांक समज युरिनाक बी वचोंक जाय जाल्यार सुलभ टॉयलेटूय लागीं आसा, म्हणजे ह्यो फॅसिलिटी सगळ्यो मेळटा. जाल्यार तुमी ह्या हितून कशें पळयता? ते हांगासर एक आझाद मैदान एक पॉयंट बी जाल्यार चार्जिंग जावपाचो, तितून आमकां मातशें बरें पडटलें. आनी जाता तितून मातशें चार्जिंग बी फास्ट जालें, रूट ऑपरेट करूंक मातशें मागीर बरें बेगीन पडटलें. म्हणजे माझें म्हणणें कितें आतां मार्केट टू मार्केट रूट आहा, मार्केटान काय तुमकां पार्किंग मेळची ना. पार्किंग सद्या आझाद मैदान एक तुमकां बरी मेळटा. आनी हांगा समज ह्या पॉयंटाक समज तुमकां जेन्ना पार्किंग मेळटा ते हांगा समज एक 2 पॉयंट घातले चार्जिंग. आतां तुमची ती तीन रुटाच्यो बशी कश्यो वयता, सो 3 पॉयंट सुद्दां घातले जाल्यार तांकां हांगा एक तात्पुरतें एक चार्जिंग सुद्दां मेळटलें न्हू. एक तुमी 15 मिनटां रावले, 20 मिनटां रावले जाल्यार तितली सर्वीस मातशी मागीर फास्ट करूंक मेळटली. एक कितें जाता चार्जिंग बी कितें जावन आसता कितें ताका लागून मागीर ब्लॉक उरता, गाडी टायमार पावना. अशें चार्जिंग पॉयंट लागीं आसा तितलें मागीर आमकां बरें पडटलें. ओके. थँक्यू तुमकां वेळ दिलो आनी सांगलें म्हणून. सद्या ही सर्वीस सगळ्यान बरी चल्लेली आसा पणजे सिटीन इलेक्ट्रिकेची, आनी अशीच सर्वीस बरी उरची. आनी मागता सरकारा कडेन की सिनियर सिटीजनांक जे त्रास जाता बस ओळखपाक ताका एक बोर्ड लावचो, आनी तशेंच ह्यो इलेक्ट्रीक बसी चार्जिंग करपाक हांगा एक पॉयंट्स दवरचे, जेणे करून आझाद मैदान सुद्दां तांकांय सुलभान वचपाक सुद्दां ड्रायव्हराक किलिंडराक एक शॉर्ट टायमान वचोन आपल्याक मेळटलो. थँक्यू तुमकां.